डॉक्टर शेखर साळकर कॅन्सर तज्ञ दिवचलचे आमचे सुपुत्र पुराय गोंयांत कॅन्सर तज्ञ म्हणून नावाजलेले आसा। मणिपाल हॉस्पिटलांत कॅन्सर तज्ञ म्हणून काम करता आसतना पुराय गोंयांत तांच्यांनी कॅन्सराचेर अवेअरनेस करप, पेडण्यां पासून काणकोण पर्यंत IMEच्या सहकार्यान आसतलें किंवा वेगवेगळ्या संस्थांच्या सहकार्यान कॅन्सर तज्ञ आनी कॅन्सर अवेअरनेस करपा खातीर सदोदीत ते कार्यरत राविल्ले आसा। हांव आयच्या वाडदिवसाच्या निमित्तान तांकां गोंय सरकारच्या वतीन गोंयच्या लोकांच्या वतीन उलोवणीत परबीं दिता। फुडलें आयुश्य तांच्यांनी कॅन्सर अवेअरनेसच्या बाबतींत, कॅन्सर डिटेक्शनच्या बाबतींत, कॅन्सर ट्रिटमेंटाच्या बाबतींत गोंयांत समर्पत रित्या कार्य करीत आयल्या। अजुनूय ह्यान फुडें अशेंच कार्य करचें। आनी म्हत्वाचें सांगपाचें म्हळ्यार तांच्यांनी पब्लीक स्मोकींग हें गोंयांत बंद करपाक तांचो खूब म्हत्वाचो वांटो आसा। तांच्यांनी तें कंटिन्युअसली फॉलोअप केलां आनी म्हाका दिसता गोंयांतल्या सगळ्या लोकांनी तें पब्लीक स्मोकींग हें बंद करचें अशेंच म्हजें म्हणणें आसा। आयज परत एकदां तांच्या वाडदिवसाच्या निमित्तान हांव तांकां वाडदिवसाच्यो खूब खूब परबीं दितां। थँक्यू।